क्रिस्ती म्हज्या मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक स्वागत. कार्मेल रेडियन्स यूट्यूब चॅनलाक आमी कार्मेलीत हांगासर कॅनडांत ह्या यूट्यूब चॅनला मुखांतर कार्मेलितांच्या आध्यात्मीक जिविता विशीं चडीत विवर आनी तशेंच कार्मेलीत सांता भक्तांनी बरयल्ल्या बरपा मुखांतर चडीत माहिती दिवंक आमी प्रयत्न करता. आज आमी आचारसंहिता पास्का काळाचो 4थो आयतार आनी ह्या आयतारा आमकां सुमेस्तांक आपोवणें आसा जेजू बरो गवळी हाचेर चडीत मापान नियाळ करूंक. जुआंवचो वांजेल 10वो अध्याय वळ 1 ते 10. पूण आज हांव प्रत्येक जावन 7 साक्रामेंतां मुखांतर कशें जेजू बरो गवळी म्हणलें कळीत करता आनी कशें आमकां सुमेस्तांक बरें गवळी जावंक आपोवणें दिता म्हणल्या विशयांत आमी इल्लें चिंतून पळोवया. आयच्या वांजेलांत आमी एक भरपूर तरान दिश्ट घाली तर 10व्या वळेंत जेजू कितें सांगता, हांव ह्या संवसाराक आयला तुमकां सुमेस्तांक दिवंक बरोवन वमतोवचें जिवीत. हें कसलें बरोवन वमतोवचें जिवीत? आमकां क्रिस्तांवांक जेजून दिवचें बरोवन वमतोवचें जिवीत 7 साक्रामेंतां मुखांत. आनी जेजू सांगता, हांव जावन आसा बरो गवळी. बऱ्या गवळ्याचें काम जावन आसा जिवीत दिवचें, ह्या शेळयांक बरेंकन पळोवचें, शेळयांच्या जिविताचे आशिल्ले समस्ये परिहार करचे. पळय, आमी एका वळींतावन आनी एका वळींत आमी नियाळ करता आसतना कितें आमकां पळोवंक मेळटा गे म्हणून. पळय, आमी 3ऱ्या वळीचेर एक नदर मारली तर थंयसर हांगा जेजू आमकां अशें सांगता, बकरे ताच्या ताळ्याक खाण दितात, आपल्या बकऱ्यांक तांच्या नांवान तो उलो करता. पळया, जेजू बकऱ्यांक नांवान उलो करता. आमकां नांव केदाळा दितात, बाप्तिस्मान दितात. कित्याक ती साळावळ आमी बाप्तिस्मा मुखांतर जेजू थंय बांदून हाडटा. जेजू आमकां ताच्या कुडीचे सांदे करता बाप्तिस्मा मुखांतर आनी पवित्रात्मो पवित्र त्रिंदाद येवन आमच्या काळजांत वस्ती करता बाप्तिस्मा मुखांतर. आमकां एक नांव दितात आनी हें नांव आमकां बोवूस मोगाचें जाता. त्या देखून पोरना तिस्तामेंतांत 30 आनी 6 अध्यायांत एजेकियेलाच्या पुस्तकांत, प्रोफेताच्या पुस्तकांत अशें बरोवन आसा, हांव तुमचें नांव म्हज्या थाळा हाताचेर बरोवन दवरता, हांव तुमकां केदीगच विसरचो ना म्हणून. उपरांतल्या वळींत 3 वळ 2रो भागांत जेजू अशें सांगता, तांकां बरो गवळी भायर व्हरता, तांकां सकटांक भायर काडटस तांच्या फुडल्यान तो वेता आनी ताचो थाळो वळखतात. बकरे ताच्या फाटल्यान वेतात, परक्या फाटल्यान ते बिलकूल वचनात. पळया, आमी सांगता क्रिसमसाचो साक्रामेंत. क्रिसमसाचो साक्रामेंत म्हूण सांगल्यार काले कॉन्फर्मेशन. आमकां बाप्तिस्माच्या कुरपेंत दृढता करूंक म्हूण सांगल्यार, हांवें ल्हान आसतना आयकल्ले प्रमाणे आमी जावंक पावता जेजूचे सोजेर, जेजूचे सैनीक. कित्याक म्हूण सांगल्यार क्रिस्मा मुखांतर आमी जेजूची बरी खबर परगटूंक स्वंत कुशेन आमी भायर वेता. तेन्स जेजू आमकां भायर व्हरता आनी सकटांक भायर काडटस तांच्या फुडल्यान तो वेता. म्हळ्यार जेजूचेर आमी पातयेवन, पवित्र आत्म्याचेर आमी पातयेवन, जेजून कितें सांगलें, हांव तुमचे सांगता सदांच आसतलो. पवित्र आत्म्या मुखांतर जेजू आमचे मुखल्यान येता, आमकां वाट धरून येता क्रिसमसाचो साक्रामेंत. उपरांत आमी मुखार वाचलें तर 9व्या वळींत जेजू अशें सांगता, हांवूच तें दार, म्हजे मुखांतर भितर सरता तो शाबितायेन आसतलो, तो भायर भितर वेतलो, ताका सरव मेळटलो. तो भायर भितर वेतलो,
ताका सरोव मेळटलो नव्या वळेंत. असो अर्थ आमी जेजू भितर येता आनी भायर वेता आनी आमकां सरोव मेळटलो म्हूण सांगल्यार कितें? पवित्र येवकरिस्त. आमी जेजू थंय एक जाता आनी जेजू थंय एक जावन आमी भायर वेता. आतां मिसाक वेता आसतना आमी कितें करता? जेजूक मेळोंक वेता, जेजूची कूड आनी रगत सेवता. तो जावन आसा आमचो सरोव, म्हळ्यार पवित्र येवकरिस्त. ह्या येवकरिस्ताच्या बोळांत आमी भायर वेता आनी बरी खबर प्रगट करता, जेजू बरी जावंक प्रयत्न करता, जेजूचीच कामां करता. म्हणटच आमकां हांगासर तिसऱ्या सक्रामेंताची वळख जाता. आनी उपरांत 11व्या वळेंत अशें बरोवन आसा, हांव जावन आसा बरो गवळी, हांव म्हज्या शेळयां खातीर जीव दिवंक तयार आसा म्हूण. हांव बरो गवळी बोकऱ्यां पासून आपलो जीव दिता. आतां जेजून कुर्सार जीव दिलो कित्याक? आमची पातकां बुकसूंक. आनी कसलो हो सक्रामेंत? प्राजिताचो सक्रामेंत. आनी हो सक्रामेंत जावन आसा कुमसार. आनी ह्या कुमसाराच्या सक्रामेंता मुखांत्र आमकां आपसुलूसो मेळटा. आमी केल्लीं पातकां आमकां बोगसतात. कित्याक जेजू कुर्सार मरोन आमकां ताणें सुटका दिल्या. आनी अशें आमकां हांगासर उल्लेख मेळटा कुमसाराच्या सक्रामेंताचो. आनी उपरांत आयच्या वांजेलांत ना, आयताराच्या वांजेलांत ना, 14वी आनी 15वी वळ आमी वाचली तर आमकां थंयसर आयकोंक मेळटा हें, हांव बरो गवळी, जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता, तसो हांव म्हज्या बोकऱ्यांक वळखता आनी म्हजे बोकरे म्हाका वळखतात. म्हज्या बोकऱ्यां पासून हांव म्हजो जीवस दिता. ह्या हिंडांत नातिल्ले हेर बोकरेय आसात, तांकांय हांवें लागीं हाडयसय, तेय म्हजो थाळो आयकतले आनी अशें एकच हिंड जातलो आनी एक गवळी. पळया, एक साशेरदोत सांतेसांव दिवंक वेता आसतना तो त्या दुखींत आशिल्ल्या, पिडेंत आशिल्ल्या, प्रायवंत मनशा विशयंत, कठीण पिडेंत आशिल्ल्या मनशा विशयंत तो जाणा जाता. कुमसाराच्या सक्रामेंता मुखांत्र ताका कुमसार जावंक जायनासल्यार ताची पातकां तो बक्षिता, ताका तेलान तो मागता. सांतेसांवाचो सक्रामेंत थंयसर कुमगारी साशेरदोत दिता. हाका म्हणटात 5वो सक्रामेंत, सांतेसांवाचो सक्रामेंत. सांतेसांव म्हळ्यार आमी तेल माखून पातकां बक्षिता आनी अस्कत मनशाक, पिडेंत आशिल्ल्या मनशाक, वळवळच्या मनशाक परत ताची भलायकी फाटी मेळो. सांतेसांव आमी दिवचें मरणाक तयार जावंक न्हय. थोडे फावटी आमी जाणा मरणाचे तणीर आशिल्ल्यांक आमी सांतेसांव दिता, पूण सांतेसांवाचो नीज अर्थ जावन आसा तांकां गटाय दिवंक, आत्मीक गटाय, कुडीची गटाय फाटी मेळोवंक. कित्याक बरो गवळी केदाळय बोकऱ्यांचे गायी पुसता, गायी बांदता, गायाक वोकात घालून ते तांकां सुशेग दिवंक पळयता. आनी हो जावन आसा 5वो सक्रामेंत. मगळ भाव भयणीनो, 6वो आनी 7वो सक्रामेंत आमकां खंय पळोवंक मेळटा? जर तर आमी जुवांवच्या वांजेलांत 21वो अध्याय 21 चॅप्टर आनी थंयसर 15व्या वळींत पळयलें तर जेजू जिवंत जाल्या उपरांत पेद्रूक भेटता तिबेरियस सरोवराच्या देगेर. आनी थंयसर जेजू पेद्रूक सवाल करता, पेद्रू तूं म्हजो मोग करताय गे? वय समय हांव तुजो मोग करता. आनी तो व्हड पेद्रू कितें सांगता, जेजू कितें सांगता, म्हज्या शेळयांक राख, शेळयांक फोळे, म्हज्या शेळयांक दिसपडटो ग्रास दी, शेळयांची जतन घे म्हणटा. 3 फावटी सारता जेजू. हाचो अर्थ कितें? हाचो अर्थ इतलोच, 6वो आनी 7वो सक्रामेंत, मात्रिमोनीचो सक्रामेंत आनी याजकपणाचो सक्रामेंत, मॅट्रिमनी एंड प्रिस्टहूड. हाचो अर्थ इतलोच, जेजू जर तर 5 सक्रामेंता मुखांतर आमकां बोळ दिता,
ह्या बोळा मुखांतर आमकां सुमेस्तांक बरें गवळी जावन तो तयार करता. जावंक पुरो रिलिजियसाक, जावंक पुरो सासेरदोतेंक, जावंक पुरो बिस्पांक, बाबसाहेबाक, कार्दिनालांक आनी लग्ना बेसांत जियेतेल्यांक आमकां सुमेस्तांक अपुरबायेचो एक संदर्भ बरे गवळी जावंक. आवय बापाय बरे गवळी केदळ जातात एक बऱ्या नितीचें, देवबिरांतेचें, उदारपणाचें, शांत समाधानाचें जिवीत जियोवन आपल्या भुरग्यांक ती शिकयतात, बरे गवळी जातात. एक सासेरदोत आपल्या जिविता मुखांत, प्रसंबगा मुखांतर, पवित्र साक्रामेंत भेटोवच्या मुखांतर आनी तशेंच कुंभसाराच्या साक्रामेंता मुखांतर उदार मनान, भोगसणाच्या स्पिरितान, माया मोगान तो एक गवळी जावंक पावता. म्हणटच जेजू आमकां सुमेस्तांक साक्रामेंत आमकां दिवन ताच्या जिविता मुखांतर हांव आयला जिवीत दिवंक बरोवन वमतोवचें जिवीत, त्या जिविता मुखांतर आमकां बरें गवळी करता. तर आयच्या ह्या वांजेलांत जुवांवचो वांजेल, आयचो वांजेल आमकां आयताराचो 10वो अध्याय 1 वळतावन 10वी वळ, पूण हांवें 1 वळतावन 18वी वळ म्हणसर पळयलें आनी ह्या 18व्या वळी मुखांतर आमकां कळोन येता, 1 तावन 18व्या वळी मुखांतर आमकां कळोन येता की आमकां सुमेस्तांक बरो गवळी आपल्या साक्रामेंतीक जिविता मुखांतर आमकां सुमेस्तांक ताच्या जिवितांत वडता आनी ताचें जिवीतच आमकां दिता. आमी जावंक जाय बरे गवळी आनी अशें जेजूचो स्पिरीत घेवन आनी एक जेजू बरी जावंक, क्रिस्तांव जावंक ह्या संवसारांत ताची बरी खबर परगट करूंक आमकां सुमेस्तांक आपणे दिता. आयच्या दिसाच्या वांजेलाचेर आमी नियाळ करया आनी खंडीत जावन जेजू आमचे संगी रावतलो आनी आमकां सडीत बळ घटाय दितलो आनी ताच्या पावलांनी सोमकोंक आमकां प्रेरण दितलो, कृपा दितलो. आमेन.